हांव शेखर नायक। हांव आतां गांधी चौक आहा, गांधी चौक म्हापसा। आतां अशें घडलां की ही जी झोपडपट्टी हांगासर आहा, झोपडपट्टी गँग, ही हांगासर डेली त्यांची गँग वॉर चालू आसता। 4-5 दीस पयलीं हांवें एक व्हिडियो केलो हांगासर अशें झगडटाले एकामेकांक मारता म्हणून। तशें आयज परती हेंच्यांनी एकामेकाक तकले फोडलेले आहा, एकल्याचे आनी बरेच तकले फोडलेले पळय। हांगासर रगाचें दिसता तुमकां फोडलेले आहा तें कितें। हें आतां कितें चल्लां काय म्हणटा, हांगा आतां बॉम्बे बसी सुट्टात, अजून बस स्टँड जावना बॉम्बे बसी हांगासून वयतात, लोक हांगा येवन बसतात। तेजे मदीं हे सगळे घाटी झोपडपट्टी गँग सगळे बसता कितें। आनी तेंची ते झगडी चालू आसता, कोण पळयना, सरकाराचें लक्ष ना, म्युन्सिपाल्टीचें लक्षच ना कितें। तांकां पुलीस अरेस्ट करतात कितें, परते ते दुसरे सुट्टात, ते परतीन हांगा झगडी करतात, पिवन झगडी। तांकां जेवण फ्री येता, तांकां कोण जेवण हाडून दिता ते आमी नको, पण तांकां जेवण बी येता सद्या दिवंक पायना, कित्याक हे अशें करतात, काम धंदो कांय करिनात, फक्त गँग वॉर जाता हांगासर। आनी आतां जे ट्युरिस्ट येतात तेंचे भितूर कितें जातालें तें गोंयांत म्हापशांत कितें चल्लां काय म्हणलें, फक्त हांगा झगडी करतात, तकले फोडटात। परते हांव चीफ मिनिस्टराक आतां रिक्वेस्ट करता की हेजेर एक एक्शन घेवपाचें म्हणून कितें, की हे कंप्लेंट हांगा काडपाक खूब लोक जाले ते हांगा आहात, तशेंच तेवढे बोडगिनी आहात, खूब म्हणजे खूबच जाल्लेले आहा आनी फक्त ते झगडटात। आतां ते फाटीं फुडें पळोवचें ना, आमकांय मारपाक ते, आमकां एक दीस हांगा मर्डर जातलो, हे 100% आमचे लोकांक ते मारतले कितें। थँक्यू।